हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम सगळीं? समजा सगळीं बरं असतं म्हणून आम्ही बरं आहे. आज आम्ही बेगीन उठलाय. बेगीन म्हळ्यार आज सोसायटी येयली आणि आम्ही आज ओल्ड गोवा वयताय. रोमा वयताय आमी आनी आतां 6:15 देखून पावपा जाय इगोर्जे कडेन. सो आमी भायर सोताय आनी 6:30 मागीर सुट्टोली बस. सो मागीर मेळटा आनी मामी वयताय. सो मागीर मेळटा. तिने इगोर्जी पावलें कोणू ना. एकलो अंकल आहलो आनी बसूय आसना. सो बस 6:15 येतो म्हणली, पावय म्हणलें. सो 6:30 सुट्टोली आनी शीं भरपूर खातालें आनी आमी बसी रावतालीं थिंगा. सो मागीर बस येयली आनी आमी बसपा भायर सरलीं. आनी खूंय वचपा न्हू अर्ली मॉर्निंग म्हाका बरें दिसता. कित्याक वत आसना आनी वताची न्हू तकली बी जड जाता. सो आतां सकाळीं बरें दिसतालें, कूल आनी परत पिसफूल अशें आनी मिसूय चलतालें. आनी आमी पावलें, आमी चिंतिल्लें आमी पयलीं रूम घेतली आनी मागीर मिसार रावतलीं. सो 8:30 आमकां मीस आहलेलें आमगे डिलिव्हरीचें आनी आमी मागीर उमें वचपाक गेलीं. सो थिंगा वयतरी तेंगे वॉलंटियर्सान सांगिल्लें लायनी रावल्यार 2 वर लागतलीं. 2 वर लागतलीं आमकां 8:30 मीस मेळपाना. सो आमी थिंगा वचून हॉटेल पासून पोर्तून येयलीं आनी पयलीं मागीर मीस आयकली. मागीर न्हू मीस काडपा जातरी आमी उमिया लायनी रावपाक येयलीं. सो उमिया वचपाक. सो चोयल्यार न्हू व्हडली लायन आहा आनी भरपूर वता, रस्त्याचेर पावलो आहा सारकी. सो मागीर तेशी गेलीं आनी मागीर मुखार न्हू भितर सोतरी ते 6-7 अशें करून रावंड्स घेवपा आसताय. म्हणजे नॉर्मल आमगे हेका आसा तेशें कोन्न. आनी मागीर आनी फोनूय यूज करपा दिनाय वापरपा टायमार. फोन स्विच ऑफ कोन्न भितर म्हणजे विडियो बी काडीत म्हूण. सो तें जालें गेलो आनी आमी आमी बसीको येवपा येयलीं. सो थिंग बसीको येता आसतना थोडी फेरी मेळ्ळी आमकां. फेऱ्यांतल्यान येवपा पडटालें. सो फेरया न्हू आमी कांय घेवना. सो थोडें फोन घेयलें आनी आमी घरा येवपा भायर सरलीं. आतां घरा पावलें आनी सारकें टायर्ड जालें. फेरया आनी म्हाका खबर ना, फेरया देखून काडनाय मातशें कितें मेळटा बेश्टें शूट केलोलें. म्हाका विडियो येयला कितें म्हूण. आनी एक्चुली न्हू एक थिंगा आसतना आमकां एक बॅड न्यूज मेळ्ळो. सो डॅडीन म्हाका मेसेज केल्ली अशें जालें म्हगे एक सून आहलोलें आनी तें बरें नाहलें. तेका न्हू अशें करून वूंड्स जालोलीं आनी किडी जालोलें. तें मामीन क्लीन केलोलें. सो आतां आमी सडनली डॅडीन मेसेज केली तो मेलो म्हूण. आनी म्हाका सारको कडकड येसो म्हणजे अशें करून हें जालें तूं बरो नाहलो हें केलोलो. आनी मागीर कितें हेऱ्यांनी कितें घेवपा जालो तें देखून थिंगा सोडलें. चोणे घेवन येयलो हांव आनी जेलोपी घेवपाक गेलोलें. ती पासून गेल नाय आनी आतां आपयला. आनी भायर रस्त्यार कोण मोटोर खबर ना कितें जालें म्हूण तेज्या. तो येवन आमी बॅल्कनी हें जाला मेला. आनी आतां तेका मातशें पुरपा जाय न्हू. तो आमचे कडेन जायना. सो तो कोणा आपयला तो येतलो. सो दाखयता तुमकां हांव तेका.